CISF आमकां कंप्लेंट दिली along with one passenger by name Gaddam Srinivas, son of Gangaram, age 45 years. वो आंध्र प्रदेश रावपी आणि वो राती 24 तारखेक रातचो फ्लायट ताणें घेतलो हैदराबाद टू गोवा. आणि हे फ्लायटी येता आसतना एक 10 मिनटां फ्लायट उरलेली गोवा हितून लँड जावपाक. आणि त्या टायमाचेर एका पायलटाक एक फायर अलार्म मेळ्ळो फ्लायटीचेर. सो तेजेर मागीर इन्वेस्टिगेशन केलें आनी तांकां कळ्ळें की एकटो मनीस भितर लॅबोरेटरी टॉयलेटीन भितर तो सिगरेट ओडटालो म्हणून. आनी सिगरेट ताणें लायट करून तो ओडटालो. सो तेजे वयल्यान मागीर ताका एप्रेंट केलें, तेणें कन्फेसूय केलें की आपूण सिगरेट ओडटालो म्हणून. आनी तें सिगरेट ताणें हितून ताणें फ्लश आउट केलें आपले लॅबोरेटरीन. मागीर ताका हाडून इन्वेस्टिगेशन करून ताका तेंच्यांनी हाडून इन्क्वायरी मागीर आमकां हँड ओवर केलो CISFाक, इंडिगो एअरलायन्सान. आनी मागीर ते आमी घेतकूच तेजेर आमी FIR रजिस्टर केला अंडर सेक्शन 287 ऑफ भारतीय न्याय संहिता. आनी फर्दर इन्वेस्टिगेशन ते चालू आसा.